Lupin Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. नमस्कार सगळ्यांक, शुभ सकाळ आणि शुभ दीस आवड येता. कशी आसात सगळीं? बरी आसात न्हय? आयज मेरेन तुम्ही खूब पाठ शिकली, कविता शिकली. आयज तुमकां कितें शिकपाक आवडटलें? कविता. पण आयज मेरेन तुम्ही वेगवेगळ्या विशयाच्यो आशयाच्यो कविता शिकल्यात न्हय? तातूंत सैम कविता, मोगाची कविता, भावगीतां, भजनां, देशभक्ती गीतां, अशे वेगवेगळे साबार विशय आशिल्ले आनी आशय आशिल्ल्यो कविता तुम्ही आयज मेरेन शिकल्यात. तर आयज आमी अशी एक कविता शिकतली आमच्या अभ्यासक्रमांतली, जातूंत मोग आसा, मोगी आसा, सैम आसा, बंड आसा, क्रांती आसा, एक नवो विचार आसा, आक्रमकता आसा, अशा तरेची ही एक कविता. आणि ही कविता अशी खासा अशी आसा, कारण ह्या कवितेत अशी भास शैली आसा आणि त्या भास शैली वांगडाच एक लोकवेद लिपिल्लो आसा. आणि आमच्या गोंय राज्याच्या लागींच्या वाठारांतलो हो लोकवेद. देखून ही कविता शिकतना आमची जी उमळशीक आसता, आमची उत्सुकताय जी आसता, ती वाढत रावता. कित्याक? त्या भाशेच्या गुणाक लागून, त्या कवितेच्या आशयाक लागून त्या कवितेतलो लोकवेदय वांगडा उलगडत वता. तर आमी आज पळोवया आमच्या गोंय राज्याच्या लागींच्या मंगळूर वाठारांतल्या नामनेचे प्रसिद्ध कवी चाफ्रादी कोश्ता हांची हाड चिडवा भुडकुलो ही कविता. चाफ्रादी कोश्ता हे कवी कोण आशिल्ले, तांची म्हती कितें हाची वळख आमी पळोवया ह्या ल्हानशा व्हिडिओ द्वारा. चार्ल्स फ्रांसीस द कोस्ता हे पत्रकार, निबंधकार, कथाकार, कादंबरीकार, नाटककार, बंडखोर समाज वावुरपी आणि भोवाळ आवाजांत खाशेल्या ढंगान आपल्यो कविता सादर करपी कवी आणि कलात्मक निवेदन शैली. जावं फूल या चली, पान या पळी, बेणशीचें मोलें या उजार रंगाचें आबोलें, एक सुरें पळय ना राशिनी पळय जाय, एक सुरें आबोलें दिश्टी की जा, पूण राशीच्या आबोल्यांनी उकालचो उजो पळोवंक मजा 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 आबोल्या तुजो. 10 ऑक्टोबर 1931 ह्या वर्सा मंगळूर हांगा तांचो जल्म जालो. कवी ह्या नात्यान तांणी कोंकणी खातीर आनी कोंकणी समाजा खातीर भरपूर वावर केला. तांच्यो चडश्यो कविता म्हणल्यार गावपाची पदां वा गीतां. तांच्या चडशा कवितांतल्यान, गीतांतल्यान ज्ञानपद वा लोकवेदाचो वज्र व्हांवता. तांणी आपल्या कवितांतल्यान, पदांतल्यान समाजाक मार्गदर्शन केलां. गरज थंय समाजातल्या नश्ट्या रूढींचेर आनी ढोंगा पोंगांचेर बडी मारल्या. तांणी कविता रचल्यात, तशेंच नाटकांची पुस्तकांय तांणी बरयल्यात. भाशा मंडळ कर्नाटकाचे संस्थापक अध्यक्ष. 1986 वर्सा गोंयांत साखळे जाल्ल्या अखिल भारतीय कोंकणी लेखक संमेलनाचे ते अध्यक्ष आसले. तांच्या कामाच्या योगदानाची दखल घेऊन मंगळूरच्या मंगळूरची कोंकणी पर्जा हे संस्थेन 1990 वर्सा तांचो कोंकणी साहित्य कुलरत्न बिरुदान भोवमान केला. तांच्या प्रसिद्ध पुस्तकां भितर मोतियां, सोशाचे कान हे काव्य झाले, सुणे माजर हासता, मागीरचे मागीर, तरणे तरणे मोरणे आणि तीन हेर मुटवे नाटक ही नाटकाची पुस्तकां, उतरां चान्ने आणि पणटेची पेली हे तांच्या साहित्याचे संग्रह. सोशाचे कान ह्या तांच्या काव्य झाल्याक केंद्रीय साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाला. हे पुस्तकाचो आस्पाव गोंयच्या महाविद्यालयीन पावण्यावेल्या अभ्यासक्रमातूय जाल्लो.
हाड चेडवा बुडकुलो ही तांची खूबच गाजिल्ली कविता. मंगळूरचे मांड सोबाण संस्थेचे संस्थापक अध्यक्ष गायक संगीतकार श्री एरिक ओजारियो हांणी तांची सगळी पदां चडशी चाल दिवन संगीतबद्ध केल्यात. आडकुलो गो बुडकुलो मेळा तुपाचो बायगेर बाबू जाला फिरंगी रूपाचो. आमी बोणां फुटोया आमी रानां नाचोया शिरंदरीनी पावस वत्ता सेत्री नासताना शिरंदरीनी पावस वत्ता सेत्री नासताना. आशय जरी एक असले या कवितेचे गीत जातना एरिकाच्या मुखातल्या सुंदर उतरां सुरात बांधतात. जातले गो पाव पेण्यां तू पारव्यां करना रोस लाव्या अर्ध्या वळ्यां तू पादरी चीट वाचोना माटो कोणी बांचो ना. सात सात चौदासना नाकात जाकीना हाड जाकीना बुडकुलो वकई तळ्यां तू तुझे मोजे उतर जाला काच्या मोळ्यां तू उदका धार पुरो गो ओस कोणी लावसो ना. सात सात चौदासना नाकाच्या कीना. तर ह्या कवितेन एक मोगी बंडखोरपणान लग्न जावपाचे आपले हावेस जे आसा ते उक्ते करता. तर कवितेची मध्यवर्ती कल्पना अशी आसा, कवीन समाजाच्या रितीरिवाजा आड वचून बंडखोरपणान लग्न जावंक सोदतल्या मोगी जोडप्याच्या मना काळजाचे उमाळे उत्फरके मांडटना तांचो लग्नाचो हावेस पुराय करपाचे आवंडे उक्तायल्यात. म्हळ्यारच ह्या कवितेन एक मोगी जो आसा तो आपल्या मोगिके खातीर हे गीत गायता. आणि ते गीत अशें आसा, हाड चेडवा बुडकुलो लकई तळ्यांत हाड चेडवा बुडकुलो लकई तळ्यांत तुझे मुझे उतर जाला काजच्या मळ्यांत तुझे मुझे उतर जाला काजच्या मळ्यांत. हाड चेडवा बुडकुलो लकई तळ्यांत हाड चेडवा बुडकुलो लकई तळ्यांत तुझे मुझे उतर जाला काजच्या मळ्यांत. हाजो अर्थ असो पळयात, हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत तुझे म्हजे उतर जालां काजच्या मळ्यांत. आतां हातूंतली जी कठीण उतरां आसात ती म्हळ्यार लकय. लकय म्हळ्यार उडोवप वा बुडोवप अशें आसा. आतां पळय काजच्या मळ्यांत म्हणजे काजूची झाडां आशिल्लो हो मळो. आतां हो जो मोगी आसा तो मोगी सांगता की तुजें आनी म्हजें जें उतर जालां काजाराचें उतर जालां दोगांचें ते काजूच्या मळ्यांत तांचें उतर जाल्लें आसा. आनी तो म्हणटा की तूं ह्या उतराची याद करून तूं यो हांव तुका ह्या मळ्यांत रावलां तुजी वाट पळयतां. आनी तूं कशे तरेन यो आतां हांगा ह्या उतराचो हे वाक्याचो संदर्भ पळयात. ह्या वाक्या फाटली संकल्पना पळयात. मोगी म्हणटा हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. आतां बुडकुलो आनी तळें हाचे संदर्भ हाची संकल्पना ह्या कविते फाटल्यान कितें आसा ह्या काव्या फाटल्यान कितें आसा पळयात. तर मोगी जो आसा घडये ह्या मोगीन ह्या मोगिकेची जी पयली वळख जी जाल्ली आसा ती घडये एका तळ्या कडेन जाल्या. त्या तळ्यार ती एखादी उदक भरपाक येताली आनी तें उदक भरतासतना हांची वळख जाल्या तांचो मोग जाला. आनी ते तरेचें दृश्य जें आसा तें पळोवपा खातीर हो मोगी जो आसा तो परत आशेता. अशें जावं येता वा घडये अशें जावं येता की हो जो गोल जी ही कल्पना जी आसा जी बुडकुलो वा ही संकल्पना म्हळ्यार जी गोलाय जी आसा ही ह्या संवसारा कडेन संलग्न म्हळ्यार संबंदीत आसा. जसो बुडकुलो जो गोल आसता आमचो संवसार गोल आसा आमचें जिवीत जाचेर आमचें जिवीत चलता ते गोल
पोट गोल, मागीर बुडकुल्याची ही कल्पना गोल, तातूंतल्यान आमच्या जिवनाचे फुडें जे जिवीत चलतले, आमची जिवीत भरपाची जी आसा पोट भरपाची प्रक्रिया ते करपाचे ते गोल, तर ही कल्पना म्हळ्यार हातूंतल्यान हो मोगी सांगूंक सोदता की तूं म्हजे संवसारांत येता आसतना, तूं म्हजे कडेन संवसार करपा खातीर जेन्ना येतले तेन्ना तूं तुजें सगळें सर्वस्व, तुजें मन, तुजें सगळें सुख दुख्ख घेवन तूं म्हज्या जिवितांत विलीन जावपा खातीर यो. जशें एका तळ्यांत उदक आसा आनी एक कळशान उदक हाडलें आनी तें तळ्यांत घाले उपरांत त्या तळ्याची विशाळकाय जी आसा ह्या उदकांत भरून वता. तातूंतल्यान एक कळसो काडल्यारूय त्या तळ्याचो जो खोलाय जी आसा ती कमी जायना. हे तरेची संकल्पना घडये हो मोगी म्हणटा आसत की तूं बुडकुल्या वरी म्हळ्यार तुजे जो तुजो जो मोग आसा तो मोग घेवन तुजें सर्वस्व घेवन तूं म्हजे सरी ह्या तळ्याच्या विशाळकाये वरी हांव आसा आनी म्हज्या जिवितांत एकरूप जावपा खातीर म्हजे बरोबर संवसार करपा खातीर तूं यो. आनी एक अशी एक आमची संकल्पना म्हळ्यार अशें आमी आयकलां की कांय जाण म्हणटात आज ही प्रथा मंगळूर शारांत ना. ही कविता जी आसा ही मंगळूर शारांत घडिल्ली आसा. ह्या काव्या भितर जो समाज जो आसा तो मंगळूर शारांतलो आमकां दिश्टी पडटा, थंयच्यो चाली रिती संस्कृताय आमकां दिश्टी पडटा. तर अशें कांय जाण म्हणटात की आदल्या तेंपार खंय अशी एक प्रथा आशिल्ली की जी व्हंकल जी आसता ती बुडकुलो उदक घेवन न्हवऱ्याच्या घरा येता. जेन्ना ही काजरां वा लग्नां जेन्ना घरांनी जातालीं, घराच्या आंगणांत माटो घालून ही लग्नां जातालीं त्या वेळा वेलो काळ एखादी घडये आयज हें चित्र आमकां दिश्टी पडना. कालांतरान वा काळा प्रमाण ही प्रथा बदललेली आसत, पूण ही एक आख्यायिका आसा. पूण हाजो संदर्भ घडये हो मोगी घेता आसत वा हांवें आदली सांगिल्ल्या प्रमाणे तो म्हणत की बुडकल्या प्रमाणे तुजो जो मोग आसा तो घेवन तूं म्हज्या कडेन म्हज्या जिवितांत एकरूप जावपा खातीर यो. आतां आमी दुसऱ्या फुडें वच्या कवितेक. अमृताची धार गो आमच्या लग्नाक तूं गो, अमृताची धार गो आमच्या लग्नाक तूं गो, बऱ्या वायट रितीची तकलीची भेदू गो, बऱ्या वायट रिवाजीची तकलीची भेदू गो. तुझो मुझो तुझो मुझो रोस चडो अर्द्या वळ्यांत, तुझो मुझो रोस चडो अर्द्या वळ्यांत, हाड चोडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत, हाड चोडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. तर ह्या कडव्यान पळयात, ह्या कडवांत एक कठीण उतरां पळयात. अमृत उतर आसा, भेतू उतर आसा. आतां अमृत म्हळ्यार कितें? अमृत म्हळ्यार एक अशें पेय, पेय म्हळ्यार अशें ड्रिंक अशें म्हणटात की जें पिले उपरांत मरण येना, म्हळ्यार अमर रावता. देवांनी खंय पयलीं अमृत पिल्लें म्हणून तें अमर जालें. मागीर हें अमृत जो आसा ती संकल्पना हो मोगी जो आसा तो हांगा घेता. मागीर अमृता सारको विचार कवी हांगा मांडटा. आतां कसो पळयात तर मंगळूर शारांत काजाराच्या आदल्या दिसा जी आसा रोस लावपाची पद्दत आसा. जशी आमच्या गोंयच्या ख्रिश्चन संस्कृताये भितर ही रोस लावपाची पद्दत दिसून येता, हिंदू संस्कृतायेंत हळद लावपाची संकल्पना दिसून येता. तर पळयात हो रोस जो आसा तो नाल्लाचो काडटात, खूब रोस काडटात, घरांतली सोयरी दायरी येतात, त्या चलेच्या व्हंकल जी आसा ती बसता आनी तिच्या व्हंकलेच्या माथ्या वेल्यान असो रोस जो आसा असो पोशांनी तिच्या तकले वेल्यान ओत्तात, लोकगीतां गायतात, वाद्यां वाजयतात आनी खोशेन ही हो सुवाळो जो आसा तो मनयतात. पूण हांगा पळयात हो जो मोगी आसा तो म्हणटा की आमचें जें काजार जें जातलें तें समाजाच्या विरुद्ध आसा, समाजांत आमच्या काजराक मान्यताय ना, देखून हे सगळे सुवाळे जे आसात ते आमच्या काजराक जातले अशें ना. सो ताजी तूं कल्पना करूं नाका, ताची अपेक्षा तूं करूं नाका. तूं कसली अपेक्षा कर, आमचें लग्न कशे तरेन जातलें? आतां पळयात आं, लग्न वा काजार हांगा उतरांचो पळयात फरक आसा. आमी गोंयांत हिंदू संस्कृतायेंत लग्न म्हणटात, ख्रिश्चन संस्कृतायेंत काजार म्हणटात. पूण मंगळूराक जी आसा ही ताका एक फाटभूंय आसा, सांस्कृतीक फाटभूंय.
आणि तातूंत त्या कारणान थंय जे आसात ते कांय रिवाज जे आसात ते हिंदूंचे रिवाज आमकां भरसल्ले दिश्टी पडटात. तशीच उतरांय बी कोंकणी उतरांय बी आमकां भरसल्ली दिश्टी पडटात. घडये ती मूळ उतरांनीच फुडें आयिल्लीं उतरां आसूं येतात. देखून काजाराकय लग्न म्हणपाची पद्दत हांगा दिसून येता. आतां हो संदर्भ पळयात, रोस लावपाची पद्दत. आतां हो मोगी म्हणटा की पळयात आमच्या काजराक तो मोगिकेक सांगता की आमचे काजराक असो खूब नाल्लाचो रोस काडिल्लो आसचो ना, आमच्या माथ्या वयल्यान असो रोस पडचो ना, पूण आमचे काजार जे आसा त्या काजराक अर्दे वळ्याचो रोस सुद्दां पुरो. आनी आमच्या काजारान एक अमृता सारको विचार, अमर जावपा सारको एक विचार, एक आदर्श विचार समाजा मुखार वतलो. कसलो विचार वतलो? की लग्न जे आसा ते जाती आनी धर्मांचेर अवलंबून ना, तर ते मनीसपणाचेर अवलंबून आसा. दोन मनशां मदीं एक चलो वा चली वा एक मोगी वा मोगिका जी आसा तांचे मनाचे मेळप हे खूब म्हत्वाचे आसा आनी ताजे खातीर खंयच्या जाती धर्माची ताका आडकाठी लागना हो विचार. आनी हो विचार अमृता सारको आसतलो, कित्याक तो विचार अमर जातलो. देखून आमच्या काजराक जो आसा अमृता सारको विचार, ही जी धार जी आसा. आतां धार ह्या चित्रांत पळयात तुमी, ह्या बुडकुलो हांगा दाखयला आनी त्या बुडकुल्यांतल्यान जी पळय धार वत्ता, उदक जो पडटा ताका आमी धार म्हणटात. जशी रोस जो माथ्या वयल्यान पडटा ताजी जी धार आसता तशी, तर त्या धारे भितरल्यान बऱ्या वायटा रिवाजाची तकली तिणें भेतू गो, भेतप म्हळ्यार कुडके करप. तर बरे वायट जे पळय ह्या समाजा भितर ह्या संस्कृताये भितर जे पळय वायट विचार भरल्यात, जे पळय हे नस्ते समजुती भरल्यात, त्यो कितें जावं फुटून वचूं, नश्ट जावन वचूं. आनी आमचे जे लग्न जे आसा ते अर्द्या वळ्या भितर सुद्दां जावं येता. तर तूं यो म्हजे वांगडा, तुजें सर्वस्व, तुजें मन, तुजें सगळें घेवन तूं म्हजे कडेन लग्न जावपा खातीर यो, म्हळ्यारच हाड चेडवा बुडकुल्लो लकय तळ्यांत. फुडें वचया. पाद्री चिंट वाचिना वडील माटोर चिना, पाद्री चिंट वाचिना वडील माटोर चिना, म्हज्या तुज्या बऱ्या पाल्या सोयऱ्या सावळी येवची ना, म्हज्या तुज्या बऱ्या पाल्या सोयऱ्या सावळी येवची ना. पाद्री सोयरे व्हावून वचो, पाद्री सोयरे व्हावून वचो व्हाळच्या मळांत, पाद्री सोयरे व्हाळून वचो व्हावच्या मळांत, हाड चोडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. आतां फुडें पळयात, लग्नाच्या कार्यावळी भितर आमच्या पाद्री येता, पाद्री चीट वाजता. लग्नाच्या संदर्भांत लग्नाची जी चीट वाजपाची जी पद्दत आसा ती हांगा घडटा. पूण हो मोगी म्हणटा आमच्या लग्नाक अशें जावचें ना, कित्याक आमचें लग्न समाजाच्या विरुद्ध आसा. देखून आमच्या काजराक पाद्री चीट वाजचो ना, वडील माटव रची ना. आमच्या संस्कृताये भितर, ह्या मंगळुरी संस्कृताये भितर काजाराक पाद्री नेऊन चीट वाजपाची पद्दत आसा. आनी ते चीट वाजले उपरांत दोनी व्हंकल आनी न्हवरी एकमेकाक संमती दितात आनी मागीर हें काजार जाता. आनी ताजे खातीर सोयरे धायरे घरांतली सगळीं उपस्थीत आसतात आनी व्हडा खोशेन हो सुवाळो मनयतात. पूण हो मोगी म्हणटा आमच्या लग्नाक अशें घडचें ना, कित्याक आमचें लग्न जें आसा तें समाजाच्या विरुद्ध आसा, आमच्या आवय बापायचो आमकां सांगात ना. देखून आमच्या काजराक पाद्री चीट वाजचो ना, वडील माटोव रचचो ना. माटोव म्हळ्यार कितें? लग्नाचो माटोव. जे पळय रोशणाय करतात, जे पळय डॅकोरेशन करतात, तें सगळें रचप म्हळ्यार तयार करप, निर्माण करप, तें सगळें हांगा जावचें ना. तशेंच म्हज्या तुज्या बऱ्याक फाल्यां सोयऱ्यां सावळी येची ना. म्हळ्यार कितें? आमचें हें लग्न जाले उपरांत जे आमच्या समाजा भितर जे पळय रिती ज्यो आसात, म्हळ्यार कोणाच्या बऱ्याक वचपाचें लग्नाक, मागीर दुसरी जे बरीं बरीं कारणां जातात त्या कारणाक वचून तातूंत भाग घेवपाचो, अशी ह्यो घडणुको घडची ना. तशेंच
वायट कामाकय बी कोणी मेलो जाल्यार वा कोणाकय दुखापत जाली जाल्यार अशे कारणाक बी जे पळय वचून एकामेकांची खबर घेवपाची आसता एकामेकागेर वत तेय बी जावचे ना. तर सोयऱ्या सावळी सावळी बी एक उलोवपाचो एक संदर्भ. आमी कशें भाजी बिजी फुलां बिलां अशें म्हणटात तशें सोयऱ्या सावळी म्हणपाचो एक संदर्भ जो आसा तो आमच्या भाशे भितर आसा. ताची सावळी पडनाका म्हणटात. ताची सावळी पडनाका म्हळ्यार कितें, त्या मनशाच्या संपर्कांत तूं येनाका वा त्या मनशाचो संपर्क जायनाका. तर ह्या अर्थान हो मोगी म्हणटा की म्हज्या तुज्या ह्या सोयरी येवची नात, पूण तूं ताची पर्वा करिनाका, तूं ताचो विचार करिनाका. पाद्री सोयरे वाळून वचो व्हाळच्या वाळ्यांत. व्हाळून वचो म्हळ्यार कितें, उडून वचूं व्हाळच्या वाळ्यांत. व्हाळ म्हळ्यार जें उदक व्हांवता तें, तातूंत व्हाळून व्हाळून मागीर व्हांवून वचूं उडून वचूं. एक म्हणटा पळय कल्पना, नाका तें ताजो विचार तूं सोड अशें म्हणिल्ल्या वरी हो मोगी म्हणटा की पाद्री सोयरे व्हाळून वचूं व्हाळच्या वाळ्यांत. तूं ह्या सगळ्यांचो विचार करनासतना तूं तुजो मोग, तुजें सर्वस्व, तुजें सगळें जें आसा तें घेवन, तुजें मन घेवन तूं म्हजे सरी लग्न जावपा खातीर यो. म्हळ्यारच हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यात. आतां आमी फुडें वचया. करिया मणी पानी ना भांगर शिंगर घाली ना, करिया मणी पानी ना भांगर शिंगर घाली ना. आमच्या वरा मुखाल्ल्यान गो रस्मा गाडी येवची ना, आमच्या वरा मुखाल्ल्यान गो रस्मा गाडी येवची ना. मुझे तुझे मुझे तुझे लगीन घडूं मोगरे कळ्यात, मुझे तुझे लगीन घडूं मोगरे कळ्यात. हाड चेडवा बुडकुलो लगय तळ्यात. करी मणी बांदी ना भांगार शिंगार घाली ना, आमच्या वरां मुखल्यान गो रस्मा गाडी वेची ना. आतां करी मणी म्हळ्यार कितें, मंगळसूत्र. आमच्या भारतीय संस्कृतायेंत म्हणटा हांव की लग्न जाले उपरांत एका बायलेच्या गळ्यांत मंगळसूत्र घालपाची पद्दत आसा. न्हवरो जो आसा तो व्हंकलेक हें मंगळसूत्र घालता. तर करी मणी आतां हांगा ह्या चित्रांत पळयात आमकां दिश्टी पडटा. ह्या हातूं भितर काळी जी आसा मणी ताका पिड्डुकय म्हणटात आमी, आनी तो मदीं जो आसता तो मणी. आतां हे वेगवेगळे पद्दतीचे वेगवेगळे मॉडेलचे आसतात. आदले काळांत मणी म्हण तो म्हत्वाचो आसतालो, आतां खूब तातूंत मोद आयल्यात. तर हो म्हणटा ही करी मणी जी आसा वा पळयात, आमच्या लग्नाक घडये आपूण हाडपाक पावचो ना तुका, तशेंच भांगर शिंगर घालून तूं आमचें लग्न जावचें ना, तूं इतलें सजून नटून येवचें ना, तुज्या आंगार भांगर आसचें ना, म्हज्या आंगार आसचें ना, वा तूं श्रृंगार जो आसा तो तूं करचें ना. आमच्या व्हरां मुखल्यान गो रस्मा गाडी वेची ना. रस्मा गाडी ह्या चित्रांत दिसता पळय, तर रस्मा गाडी म्हळ्यार कितें, जी सजयल्ली गाडी जी आसा ती. आदले तेंपार घोड्याची गाडी आसताली वा ओपन कारां आसतालीं, उगडी कारां, तांकां भायल्यान सजयताले, रस्मे जरीची काठ लायताले, बोमाडे लायताले, फुलां लायताले, ते तरेची गाडी बी आमच्या लग्नाक आसची ना. तसोच आमच्या वरां वर म्हळ्यार कितें, जी न्हवरो आनी व्हंकल वता आसतना ताज्या फाटल्या फुडल्यान जो लोक वता, आवय बापूय भाव सोयरी धायरी हे जे सगळे वतात, ते सुद्दां आमच्या लग्नाक आसचे ना. पूण फुलांचो श्रृंगार आसचो ना, पूण म्हजें तुजें लगीन घडूं मोगरे कळ्यांत. म्हळ्यार आमच्या लग्नाक व्हडलीं फुलां आसचीं ना, फुलांची सजावट आसची ना, बुके म्हणटात ते आसचें ना, व्हडले व्हडले हार आसचें ना, पूण एक मोगरेचो कळो जो आसा. मोगरी हें सुवासाचें फूल, ज्या फुलांत खूब वास भरला, परमळ भरला, आनी त्या वासान सगळे वाठार जो आसा तो परमळीत जाता. तर ह्या सैमा भितर आसपी एक मोगरेचो कळो सुद्दां जरी आमच्या लग्नाक आसलो जाल्यार तो व्हड जातलो. देखून आमचें लग्न जें आसा ह्या मोगरे कळ्यान बी जावं येता. तूं तुजें सर्वस, तुजो मोग, तुजें सगळें जें घेवन आसा मनांतलें तें घेवन तूं म्हजे सरी लग्न जावपाक यो. म्हळ्यारच हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. आतां फुडें पळोवया. ढोल घुमट नासतना गरनाळीचो नाद ना, ढोल घुमट नासतना गरनाळीचो नाद ना, पेपेऱ्या
पेपेऱ्याचो साधना आपल्या पेल्या वादना पेपेऱ्याचो साधना आपल्या पेल्या वादना काजाराचे गायन गाजो कोकळी गळ्यात काजाराचे गायन गाजो कोकळी गळ्यात हाड चिडवा बुडकुलो लकळी तळ्यात ढोल घुमट नाचताना गरनाळींचो नाद ना पेपाऱ्यांचो साद ना आपल्या पेल्या वाद ना आतां विदोळ सांगिल्ले भशेन ही जी लग्न सुवाळे जे जाताले जी काजरां जाताली तांच्या न्हवऱ्या व्हंकले मुखाल्ल्यान फाटल्यान वोर आसतालो सोयरी दायरी आसताली नाचप गावप आसताले तशेंच वाद्यां आसतालीं ढोल जो डम डम करून वाजता तो ढोल आसतालो पळयात चित्रांत तुमकां दिश्टी पडटा ढोल वाजयतात बँड म्हण आसताले पयलीं ते तरेचे बँड आसताले घुमट आदले काळार जे आसा ते बँडा वांगडा आमची पारंपारीक वाद्यां बी वाजयतालीं तातूंत घुमट मुखेलपणान आसतालें तशेंच गरनाळींचो नाद ना गरनाळी म्हळ्यार हे ल्हानशे जे बॉम्ब आसा हात बॉम्ब म्हणटा पळय कोणाक व्हडली इजापत जायना ढूम ढूम करून फोडटात ते आसताले आयज हातूंत भितर खूब फरक आमकां दिश्टी पडटा आज व्हडली व्हडली आतिशबाजी बाजी जाता पूण तशें न्ही हे अशें आसचें ना गरनाळी हांगा आसच्यो नात आनी पेपाऱ्यांचो साद ना ही जी पेपारी वाजयतात पे करून वाजयतात तें बी आमच्या लग्नाक आसचें ना आनी आपल्या पेल्या भितर वाद आसचो ना आतां पेले म्हळ्यार कोण दुसरे परकी आपले म्हळ्यार घरांतले तुमी पळयलां आसतले चडशे लग्नाच्या माटवांनी वा काजराच्या माटवांनी चडशे सोयरी पळय जी आसतात तांचे भितर चडशे वाद जातात झगडी जातात बारीक सारीक कारणा वेल्यान जेवणा कडेन वा कोणें आपल्याक सारकें पळयलें ना सारकें सरबत दिलें ना सारकें ड्रिंक दिलें ना अशे तरेन बारीकशें कितें काडटात वा न्हवऱ्यागेरचे लोक जे आसात व्हंकलकारां कडेन वाद घालतात की तुमी आमकां अशें दिता म्हणिल्लें हें दिवं ना तें दिवं ना अशे तरेन तांचे भितर थंय वाद चलतात ह्या बाजून एक बाजून लग्नाचो सुवाळो चालू आसता आनी भितरल्यान माटवाच्या भितरले वाटेन वा माटवाच्या सकयले वाटेन जे आसात हे वाद चालू आसतात पूण तूं भिनाका हो मोगी म्हणटा आमच्या काजराक असले कांयच जावचें ना कित्याक आमच्या काजराक कोण लोकच आसचो ना सोयरी दायरीच आसची ना मागीर वाद कशे जातले तर आमच्या लग्नाक हेंच कांयच जावचें ना पूण आमच्या लग्नाक ह्या सैमा भितर जी पळय कोगूळ जी आसा आनी जी पळय ती कुकन पळय जी गायता ती तिचें गावपाचें गायन जें आसा तें आमच्या लग्नाचें संगीत जावं येता देखून आमच्या काजराचें गायन गाजो गाजो म्हळ्यार गाजप वाजप हें कोगळी गळ्यांत ह्या कोगळी गळ्यांतल्यान जे गावपी जे सूर जे आसात कू जे जावपी आसा तें आमच्या काजराचें गायन जावं येता देखून तूं हेर सगळ्याची पर्वा करिनाका तूं आमचें उतर याद कर आमचे काजूच्या मळ्यांत आमचे एकमेका लागीं काजार जावपाचें उतर जाल्लें आसा तें याद करून तूं तुजो मोग तुजें सर्वस्व तुजें सगळें घेवन तूं म्हजे लागीं यो म्हळ्यारच हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत आतां आमी फुडें वचया सात सात चाकीना चौदा जातीत मुसन्ना सात सात चाकीना चौदा जातीत मुसन्ना सन्नाचीच परवाना सोयरे दायरे आसचे ना सन्नाची ही परवाना सोयरे दायरे आसचे ना आमच्या लग्नाक आमच्या लग्नाक काफी संग्रम पाव पेल्यात आमच्या लग्नाक काफी संग्रम पाव पेल्यात हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यात सात सात जाकी ना चौदा जातीत मू सान्ना आतां पळयात जाकिना जाकिना म्हळ्यार कितें जाकिना म्हळ्यार बायल बायलेक संबोधीत केल्लें हें उतर जाकिना आतां क्रिश्चन संस्कृतायेंत आशिल्ले कारणान हें जें उतर जें आसा तें ताणें सगळ्या बायलांक संबोधून घेतलां ह्या मोगीन तर पळयात आमच्या गांवांत अशी प्रथा आसता की खंयच्याय घरांत एक जर लग्न कारण जालें वा काजार जालें जाल्यार वाड्यावेलो सगळो लोक तांगेर जेवणाक खाणाक आनी बोवाळपाक आसता हें आदले तेपाचें चित्र हांव तुमकां सांगता हां तर कोण
कोणी बोवाळटात, कोण सोय कात्तात, कोण वेगळी भाजी करतात, कोण गोडशे करतात, तशीच भायर जी आसात ती सोयऱ्यांची सरबराय करतात. कोण अशी बोवाळटात, कोण फुलां हाडटात, कोण रांगोळी काडटात, कोण आनी कितें अशे तरेन जी आसा जी घरा भितर ज्यो वाड्या वेल्यो वेगवेगळ्यो बायलो ज्यो आसात त्यो येवन आपलो वांटो ह्या सुवाळ्यांत, खोशेच्या सुवाळ्यांत दितात. आनी तेच तरेन वेगवेगळ्या तरांचे गोडशे जिनसूय हांगा रांदतात. पूण आदले तेंपार कितें आशिल्लें, सान्नां हो जो सान्नां जो आसा, सान्नां जो हो प्रकार जो आसा तो हांगा रांदताले आनी तातूंत वेगवेगळ्यो तरां आसताल्यो. तर मोगी म्हणटा ह्या सान्नांची याद करून म्हणटा, आतां तुमकां ह्या चित्रांत जीं आसा तीं सान्नां दिश्टी पडटात आमी आमच्या सुवाळ्याक करतात. तर ही सान्नां जीं आसात तांची तूं पर्वा करिनाका. मोगी म्हणटा आपल्या मोगिकेक काल्पनीकपणान तो सांगता की आमच्या काजराक हें कांयच जावचें ना. जें हांवें तुका आदीं सांगलां ते प्रमाणे पाद्री चीट वाचचो ना, वडील माटव रचचें ना, धोल घुमट आसचें ना, पेपाऱ्याचो साद आसचो ना, गनाळींचो नाद आसचो ना. तशेंच ही ज्यो बायलो ज्यो आसात वा ही जाकिनां जीं आसात तीं आमच्या काजराक येवची नात. आनी ते तरेची विविध तरांचे जिनस जे आसात ते सुद्दां आमच्या काजराक कोणूच रांदचो ना. पूण तूं ह्या सान्नांची पर्वा करिनाका. आमचे लग्नाक सोयरे दायरे आसचे नात. सोयऱ्या दायऱ्यांचो वाद पळय, वाद आमचे भितर आसचोच ना. देखून आमच्या लग्नाक काफे संभ्रम पाव पेळ्यांत. आतां ह्या वाक्याचो मिनींग पळयात. आतां पेळो म्हळ्यार कितें? आतां पेळो म्हळ्यार एक्चुली जीं पानां आसतात केळीचीं पानां, पळयात हांगा चित्रांत हांवें दाखयल्यात तीं पानां जीं पळय अशीं बांदतात, बंडल करतात, ताका आमी पेळो म्हणटात हांगा आमच्या भाशेंत आनी आमचे संस्कृतायेंत. तर ही पेळो म्हळ्यार ताजो म्हणपाचो मिनींग कितें ह्या मोगीचो, की आमच्या काजराक हें कांयच जावचें ना घडये. पूण ह्या सैमा भितर जीं हीं पानां जीं आसात, जीं सैमा भितर आपशीच जी पळय पानां वा झाडावळ जी पिकावळ जी जाल्ली आसा ती आमच्या लग्नाक हें सगळीं सजावटीचें काम करतली. काफे संभ्रम म्हळ्यार कितें? आतां हें पळय आमचें लग्नाक सुवाळ्याक पळय जे सॉफ्ट ड्रिंक दितात, कोल्ड ड्रिंक दितात वा च्या हें ते करतात, तर आमच्या हातूंत कॉफी. आतां मंगळूर जें आसा, मंगळूर शारांत कॉफीचें जें पीक जें आसा तें चड प्रमाणांत आसा. थंय च्या पिवचे बदला कॉफी पिवपाचो वा कॉफी दिवपाची पद्दत चड आसा. तर आदले तेंपार जें आशिल्लें ते घरांत जे जावपी ज्यो आसात पद्दती ते दिवनूच हे सुवाळे मनयताले. आयचे भशेन बुफे सिस्टम वा वेगवेगळीं खाणां अशीं त्या तेंपार नाशिल्लीं. तर तो तांची याद करून म्हणटा की आमच्या लग्नाक वा कॉफी दिवपाचो जो सुवाळो वा जी फॉर्मेलिटी आमी म्हणटात, औपचारिकता जी आसा ती ह्या सैमांतल्या पानां भितरल्यानच वा सैमाच्या ह्या सांगातानच जावं येता. ताजे खातीर वेगळें अशें कितेंय करपाची आमकां गरजच पडची ना. कित्याक आमच्या भितर हे सोयरे दायरे कोणूच आसचे ना. देखून तूं तुजें सगळें सर्वस्व, तुजें मन, तुजें सगळें घेवन तूं म्हजे लागीं काजार जावपा खातीर यो. म्हळ्यारच तो याद करता की हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. आतां फुडें कितें जाता? बुडकुलो गो आयलो ना, तळ्या उदकांत लगलो ना. बुडकुलो गो आयलो ना, तळ्या उदकांत लगलो ना. दस्तुऱ्याचे पाची मुखी तरणो तकलो टिकलो ना. दस्तुऱ्याचे पाची मुखी तरणो तकलो टिकलो ना. आमच्या लग्नाक आमच्या लग्नाक आवंडो गो सुकलो गळ्यांत. आमच्या लग्नाक आवंडो गो सुकलो गळ्यांत. हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. ताजे म्हजे उतर जाला कालच्या मळ्यांत. तुजे म्हजे उतर जाला कालच्या मळ्यांत. आजू तुका राखून रावला काजूच्या मळ्या. तर तो म्हणटा
हे सगळे सांगले उपरांत तो तिची वाट पळयत आसा आनी ती वाट पळयत आसतना तो म्हणटा की बुडकुलो गो आयलो ना, तळ्या उदकांत लकलो ना. इतली वेळ तो आतां वाट पळयता तिची. काजूच्या मळ्यांत तांचें उतर जालां एकामेका लागीं लग्न जावपाचें आनी तो वाट पळोवन पळोवन थकला. आनी शेवटी तो म्हणटा, निमाणे कडेन तो म्हणटा, बुडकुलो गो आयलो ना, म्हळ्यार ती मोगिका जी आसा ती आयलीच ना, तळ्या उदकांत लकलो ना. आनी अशें अजून घडलें ना, घडचें आसा. हें कित्याक घडली ना काय, कित्याक अशें जालें ना? कारण दस्तूर यांचे पाजे मुखी तरणो तकलो टिकलो ना. आतां म्हळ्यार कितें? दस्तूर म्हळ्यार रीत वा रिवाज. ह्या समाजांतले, ह्या संस्कृतायेंतले जे पळय रीत रिवाज जे इतले धारदार आसात, पाजे मुखी, पाज म्हळ्यार धार, सुरेची धार जी आसता वा कोयतेची धार, पाज म्हणटा आमी, पाजप म्हण तुमी आयकलां, पाजप म्हळ्यार धार काडप. तर हे रिवाज हे इतले सामके पाजे मुखी, मुखी म्हळ्यार लोकांक, ही लोकांची तोंडां, म्हळ्यार ती घरांतली जी पळय व्हडली जी आसा, जाणटी जी आसात, तांच्या ताणी घालून दिल्ल्या ह्या नेमांत, ह्या रीत रिवाजांत हे इतले कडक आसात की हो तरणो तकलो म्हळ्यार ही जी मोगिका आसा जी जे यंग जनरेशन म्हणटा आमी, तरणी पिळगी जी आसा तिचो निभाव लागलो ना. ती तांचे मुखार तिचें कांयच शाणेपण वा तिणी करपाची जी क्रांती जी आसा ती करपाक ती पावली ना. देखून तो म्हणटा, आमच्या लग्ना आवंडो गो सुकलो गळ्यांत, आपूण म्हजी याद काडून काडून आपलो कितें जालो, आवंडो सुकलो. आतां आवंडो म्हळ्यार कितें? आवंडो म्हळ्यार आमी अशें करतात पळय तें. तर मोगी म्हणटा की ह्या धारदार समाजाच्या संस्कृतायेच्या रीत रिवाजां मुखार वा नेमां मुखार ह्या नव्या पिळगेचे म्हळ्यार ताच्या मोगिकेचें जें आसा तें कांयच चल्लें ना, तिगली ना. आनी अशें जाल्ल्यान म्हजो जो आवंडो जो आसा, लग्नाचो लग्न जावपाचो जो आवंडो आसा तो म्हजो सुकला. आमच्या लग्ना आवंडो गो सुकलो गळ्यांत. आतां आवंडो म्हळ्यार कितें? आवंडो म्हळ्यार काडिल्ली आस वा रूच. आतां आमी चडशे केन्ना म्हणटा की खंयच्याय गजाल पळयली उपरांत ताची रूच आयली उपरांत आवंडो गिळ्ळो म्हणटात, आवंडो गिळ्ळो म्हणटात. आनी कांय वेळार जर ती रुती जर ती वस्त जी आसा जी तर आमकां मेळ्ळी ना, आमकां जर खावपाक मेळना वा पिवपाक मेळना जाल्यार आमचो आवंडो सुकलो म्हणटात. ही जी हीच संकल्पना जी आसा ती घेवन हो मोगी जो म्हणटा तो आपल्या निर्शेणे कडेन हो जो ही संकल्पना आसा ती लायता. म्हळ्यार आपल्याक निर्शेणी आयल्या, इतलो वेळ वाट पळोवन पळोवन आपूण निर्शेला, आपल्याक पुरो जाला. आनी देखून तो म्हणटा की म्हजो आवंडो सुकलो, पूण तरी सुद्दां तो अजुनी निर्शेला जरी आसलो तरी ताणें आपलो आशावादी दृश्टीकोण सोडिल्लो ना. म्हणून तो म्हणटा की हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत. तो फुडें कितें म्हणटा पळयात, जरी म्हजो आवंडो, जरी हांवें लग्नाची आस केल्या आनी हांव तुजी वाट पळयतां आनी तुका येवप जमलें ना, म्हजो आवंडो सुकला, म्हाका निर्शेणी आयल्या, हांव निर्शेलां, तरी सुद्दां हांव फुडें पळयतां, मुखार फुडारा कडेन पळयतां आनी देखून तूं येतले अशी आस म्हाका आसा. आनी देखून म्हज्या आमचें काजूच्या मळ्यार जें उतर जालां ताची याद करून तूं तुजें सगळें सूख दुख्ख तुजें सर्वस्व घेवन तूं म्हजे लागीं यो. हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत, हाड चेडवा बुडकुलो लकय तळ्यांत, आजून तुका राखून रावला काजूच्या मळ्यांत. आनी इतलें सांगून तो मोगी जो आसा तो अजुनूय हरलो ना, ताणें आपलो आशावादी दृश्टीकोन आसा तो उडयलो ना. हो जो मोगी जो आसा तो आक्रमक आसा, ताजे भितर आशावादी दृश्टीकोन म्हणजे पॉझिटीव एटिट्यूड जो आसा तो चड आसा. तो ह्या समाजा आड बंड करपाक सोदता, क्रांती करपाक सोदता, एक नवो विचार तो हाडपाक सोदता. आनी हे ताणें आपल्या सुरवेकूच सांगलां, अमृता सारको विचार तो हाडपाक सोदता. आनी देखून तो म्हणटा आपूण ह्या समाजाक भिना, ह्या समाजाची आमी पर्वा करपाक नाका, आपूण पाद्रीची पर्वा करना, आपूण वडीलदाराची पर्वा करना, कारण आमी ह्या जिवितांत कसलेंच पाप करपा खातीर वा वायट काम करपा खातीर आमी मुखार सरिल्ली नात.
आमी एक जीवन घडोवपा खातीर मुखार सरिल्लीं आसात. तूं आनी हांव येवन दोन मनशां एकठांय येवन आमचे मोग एकमेकांक दिवन आमी ह्या संवसारांत जेवपा खातीर आयल्यात. देखून तूं ह्या जे रीत रिवाज जे आसात ते समाजान ह्या संस्कृतायेन घाल्ले जे चाली रिती आसात त्यो मोडून तूं मुखार सर. तुका म्हजो सांगात आसा, हांव तुजे फाटल्यान आसा, फकत तूं तुज्या घरांतल्यान भायर सरून तूं म्हजे कडेन येवपाचेंच तूं पळय. कित्याक आपूण तुका अजुनूय रावता. आनी खंय रावता? ज्या काजूच्या मळ्यान आमचें एकमेकांचें लग्न जावपाचें, एकमेका वांगडा संवसार करपाचें, एकमेका वांगडा जगपाचें. जें आमी उतर केलां त्या जाग्याचेर हांव तुजी वाट पळयतां आनी थंय तूं यो. अशे तरेन हो मोगी जो आसा त्यो आपल्यो मनांतल्यो भावना हांगा उक्ती करता. तर ह्या कवितेंत आमी एक मोगी पळयलो, मोगिकेची भावना पळयली, आशावादी दिश्टीकोन आमी पळयलो. ह्या समाजांतल्यान कशे तरेन मुखार वचपाक जाय, ह्या चाली रिती आड बंड करून मुखार कशी वचपाक जाय ही हो ताचो पवित्र म्हणटात ताजी आमी आक्रमकता आमी पळयली. आनी ही आक्रमकता जी आसा ती आमकां ह्या कवितेंतल्यान देख घेवपा सारखी आसा. आयच्या नव्या पिळगेक ही आदर्श अशी कविता ह्या हातूंतल्यान आमकां ह्या मोगीच्या संकल्पनेंतल्यान कवी आमचे मुखार ही मांडटा. तर आमी ह्या कवितेंतल्यान जी कठीण उतरां आशिल्लीं, जी पंक्ती येता आसतना हांवें तुमकां समजायल्ली त्याच उतरांचे अर्थ हांगा आतां हांगा दिश्टी पडटात. पळयात, फस्ट आयले लकवप म्हळ्यार दुखलप, बडवप. काजूच्या मळ्यान काजूची झाडां आशिल्लो मळो. अमृत एक तरेचे पेय जे मिल्या पिल्यार मरण येना अशी संकल्पना आसा. भेतप कुडके करप. रोस लग्ना काजारा आदल्या दिसाचो जो सुवाळो चलता तो. करी मणी म्हळ्यार मंगळसूत्र वा काळो मणी. वोर म्हळ्यार न्हवरो वा व्हंकले वांगडा तांचे सयत वचपी नातलग, सोयरे धायरे आनी वाजंत्री. साद म्हळ्यार आवाज. पेलो म्हळ्यार दुसरो वा शेजारी. सान्नां जी विशिश्ट आयदनांत उकडिल्ल्यो तानाच्यो दाट पोळ्यो. पेळो खूब पानां एकठांय करून बांदिल्ली चुडी. पाज म्हळ्यार धार आनी मुखी म्हळ्यार तोंड. आनीकय कांय उतरां आसात, तुमकां जर तुमकां दिसतात तर तुमी तांची नोंद तुमच्या हातूंत करात. ही उतरां तुमी तुमच्या वहीत बरोवन काडात आनी तांची नोंद तुमी करात. तशेंच ह्या कविते भितर आमकां कांय ओपारी वा वाक्प्रचार जे आसा तांचोय वापर ह्या कविते भितर केल्लो दिश्टी पडटा. जशें उतर जावप, हातूंत उतर जावप म्हळ्यार कितें? लग्नाची उलोवणी जावप, लग्न थारावप वा लग्न थारप हाका उतर जावप हे वाक्प्रचार आसा. व्हाळून वचप, व्हाळून वचप वो उडून वचप वा नश्ट जावन वचप. टिकप ना म्हळ्यार तिगप ना, अस्तित्वांत उरप ना. आवंडो गळ्यांत सुकप म्हळ्यार निर्शेणी येवप वा हावेस पुराय जावप ना. राखून रावप म्हळ्यार वाट पडप. तर अशे तरेचे वाक्प्रचारूय बी ह्या कविते भितर आसात. त्या भायर ह्या कविते भितर जी आसा ती मंगळुरी शैली जी आसा ती आमकां ह्या कवितेंत दिश्टी पडटा. तर आमी ही कविता शिकली, एक वेगळी आशयाची कविता, चाफरादी कोस्तांची शैली तुमी ह्या कवितेंतल्यान पळयली, एक वेगळी भास पळयली, वेगळो लोकवेद आमी पळयलो. आमच्या गोंय राज्या कडेन संलग्न आशिल्लो मंगळूरचो वाठार, हांगा आशिल्ली परंपरा, संस्कृताय हाचें दर्शन आमकां ह्या कवितेंतल्यान घडलें. तेच तरेन कवीन जो विचार जो हांगा मांडला तोय बी आमी हांगा पळयलो. एक नवो विचार समाजा आड बंड करपाचो, क्रांती करपाचो विचार. आनी खंयचीय जर बरी गजाल करपाक जाय जाल्यार कोणाकूच भियेवपाक जायना, कोणाचीच पर्वा करपाक जायना. जर तुमी एक बरो आदर्श जर दुसऱ्या मुखार घालून दिवपाची आसत जाल्यार तुमी त्या गजाली कडेन
आशावादी दृश्टिकोन घेवन एक ध्यास घेवन ती मुखार सरपाक जाय आनी तशें सरत जाल्यार ती गजाल साध्य जाताच हो संदेश ह्या कवितेंतल्यान कवी आमकां दिता. तर तुमकां ही कविता आवडली आसतली हातूंत दुबाव ना. दुसऱ्या फावटी आमी पळोवया ह्या कवितेचे संदर्भ कशें बरोवचे आनी प्रश्न आनी जापो हाची चर्चा आमी दुसऱ्या तासांत करुया. तर देव बरें करूं, तुमकां आमी दिनवासता. Prudent Scholars, powered by Lupin Pharmaceuticals.